नमस्कार. काणकोण म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सन सारानायक देसाय. चवथीचे दीस लागीं येयला गणेश चतुर्थीचे आनी अवघ्या 8 दिसान आमगे सगळ्या घराक गणपतीचे आगमन जातले आनी ह्या निमित्तान आमी काणकोण म्युनिसिपल कावन्सील आनी बायोडायवर्सिटी मॅनेजिंग कमिटी ह्यांनी एक कंपिटिशन दवरपाचें ठरयलें आमच्या प्रत्येक वाड्याच्या घरा खातीर लोकां खातीर. तें म्हणल्यार माटोळी कंपिटिशन. आमकां सगळ्यांक खबर आसा हे चवथीक माटोळीचें महत्व कितलें आसता. प्रत्येक घरा गणपती आयल्या नंतर माटोळी ही मांडटायच म्हणून अंदू आमच्या काणकोण म्युनिसिपल कावन्सील फर्स्ट टायम आमी माटोळीचें कंपिटिशन वार्ड वायज घेवपाचें ठरयलें आसा प्रत्येक वार्डाक. तेच खातीर आमकां आमी ठरयता आसतना जे आमगे नैसर्गीक जे कितें माटोळीचें सामान मेळटा. आयज काल आमी पळयता की पयलींचे जाणटेले आमी रानां वचून बी माटोळीचें सामान हाडटाले, पूण आतां मातशें विसरत गेले लोक आनीक माटोळी नॅचरला जाग्यार आर्टिफिशियल चड जाली आसा. आर्टिफिशियल लाकडाची किंवा चिनी मातयेची जावं ही आर्टिफिशियल माटोळी आमी चड पळयता आमच्या घरा प्रत्येकाच्या घराक. पण ती खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हणून आमच्या कावन्सिलान एक स्टेप घेतलो आसा जेणे करून जी पारंपारीक माटोळी आसा जी आमच्या रानांतल्यान घरांतल्यान बाजारात रानाक वचून आमगे जाणटेले हाडटले ती प्रथा मुखार उरपाची जेवंत उरपाची म्हणून आमी एक स्टेप घेतलो आसा. आनी ह्या कंपिटिशनाक 3 प्राइज आसा. प्रत्येक वार्डाक 3 प्राइज आसा. फर्स्ट प्राइज म्हळ्यार 5,000चे, सेकंड आसता 4,000चे आनी थर्ड आसता 3,000चे. अशें करून 12 वार्डाक टोटल 1,44,000चे प्राइज दवरला. सगळ्याक एक विनंती करता की प्रत्येक जाणां जेणे 1.5 दिसाचो गणपती जातकीर ज्यांच्या घराक 5 दीस 7 दीस 11 दीस 21 दीस गणपती पुजयतात तेणी ह्या कंपिटिशनाक भाग घेवचो आनी आपल्याले जे माटोळी बांदता तेजो एक आमकां हे करून दाखोवचो, पार्ट घेवन दाखोवपाचो सगळ्यांनी. फॉर्म्स जी आसा प्रत्येक कावन्सिलरा कडेन आसतली, म्युनिसिपालिटीक बी मेळटली. ती कोण कोणा इच्छूक उमेदवार जी आसा तेणी सगळ्यांनी व्हरपाची आनी फॉर्म भरून 25 तारखेक 5 पर्यंत ती ऑफिसार हाडून दिवची. हे सगळ्या कडेन निवेदन आसा. तशेंच आमची हे कारणां ह्या कंपिटिशना कारण म्हणल्यार हेतू म्हणल्यार आमची जी मुखाल्ली जी पिढी आसा खंय तरी विसरत वयता की माटोळीच्या सामनाक आमी हांव सुद्दां गेल्यार हांव वळखना खंयची फ्रुट्सां कितें म्हणटाय ते. म्हणल्यार आमची मुखाल्ली बी पिढी सगळी विसरत वयतली आनी आर्टिफिशियल जागे चड वयतले म्हणून हे आमी स्टेप घेतलो आसा. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी मुखार येवन ह्या कंपिटिशनाक भाग घेवपाचो आनी जेणे करून आमची जी परंपरा आसा संस्कृती आसा ती जपून उरतली. आनी तेन्ना जेन्ना जजीस प्रत्येकाच्या घरा वयतले तेन्ना एक लिस्ट तयार करपाचे जे माटोळीचे तुमी खंयची फ्रुट्सां हाडली आसा खंयची फळां हाडली आसा तेजे एक लिस्ट करपाचे आनी ते तेन्ना जजीसाक दाखोवपाचे. जजीस तुमचे लिस्ट पळयतले, डेकोरेशन पळयतले आनी खंयची हे लायला खंयची कोणाली बरी आसा तेच प्रमाणे ते प्रायज दितले. हितून तेन्ना सगळ्याक निवेदन आसा फालच्यान फॉर्म दिवपाची स्टार्ट जातली, ती व्हरपाची आनी 25 तारीख 5 पर्यंत ती हाडून दिवपाची म्युनिसिपालिटी. प्रत्येक ऑफिसार तर येवपा मेळना जाल्यार प्रत्येक कावन्सिलरा खंयच्यान ती व्हरपाची हे सगळ्या कडेन निवेदन आसा. इतलेंच सांगून देव बरें करूं.